कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद. कैप्टन साहब, John, take a photo. Wait now. Yes, yes. थैंक यू. Thank you for all. करू. सो आम्ही एक 0 hour म्हणून स्टार्ट केला मडगांव कलेक्टर ऑफिस आणि डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान वेनिसडे आनी थर्सडे. आनी आमी पळयलें की ह्या सायडींतले खूब लोक मडगांव येतात आनी ट्रॅवल करचें पडटा. सो ती आमी तांकां त्रास जायना जावपाक हें हांगा ऑफिस ओपन केलां. सो दॅट ह्यो आमच्यो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा मोरमुगांव, वास्को, दाबोली, कोर्ताली. ते आमच्या ब्लॉकांक हेल्प जातलो. प्लस महिलांक, युथांक आनी लोक पळय येता तांकां एक आदार जातलो. हांगच्यानूच आमकां तांचे कितें कामां आसा ती सगळीं हांगच्यान करपाक जाता. सो दीस इज द मेन रिजन आमी एक डिसिजन घेतलें. इट वॉज लॉंग ओवर ड्यू बट फायनली टुडे वी हॅव ओपन्ड सो दॅट people can avail of whatever we can help, and the Congress party can also reach out to the people. So this was our main reason for connecting with the people. See, the answer lies in this constitution. I mean, muddam, this we have brought from the parliament. I carried it all the way from Delhi to here. की आयज तर आमचो देश, आमचे भारत देश तर एकवटान रावले सगळे. इट हॅज स्टूड द टेस्ट ऑफ टायम. डिफरंट रिलिजन्स, डिफरंट रिजन्स, लँग्वेजीस, कास्ट, क्रीड, कटिंग अक्रॉस एवरीथींग आमी एकवटान रावले. दीस इज द ब्युटी, युनिटी इन डायवर्सिटी म्हणटा पळय ते. सो इलेक्शन वील कम, इलेक्शन वील गो. इट इज द आयडियोलॉजी बाय वीच यू लीव एंड द आयडियोलॉजी for which the Congress party is known. सगळं inclusive ideology. So तुम्ही पळय म्हणा between Congress up, it is not a fight between two parties, the fight for the ideology and saving the country and its integrity. That is the main fight. आम्ही दाखयला की लास्ट 11 वर्सांची जी अख्ख्या भारतान कसली रूल आयिल्ली आसा बीजेपीची, ऑलवेज डिवायझिव्ह. मणिपुराक पळय कितें जालें तें, आसाम, पंजाब, एवरीवेअर देर आर प्रॉब्लेम्स. तामिळनाडू दे आर ट्रायिंग, बिहार दे आर ट्रायिंग. वेन प्रधानमंत्री हिमसेल्फ मेक्स अ स्टेटमेंट इन बिहार जेन्ना तांचे थोडे लेबरर मेले तामिळनाडू, अनफॉर्च्युनेट, व्हेरी सॅड. बट ही इज पिटिंग, ही इज युजींग द डेथ्स ऑफ द पुअर लेबरर्स टू पिट द पीपल ऑफ बिहार एगेन्स्ट द पीपल ऑफ तामिळनाडू. असलं प्रायम मिनिस्टरान करपाचें न्ही, पूण सरकारान एकवटान करपाक जाय. So finally, when we say opposition has to come together to defeat this divisive rule of the BJP, and jenna Aam Aadmi plays contrary to that, आमकां दूख लागता. कित्याक लोकसभान आमी बराबरी लढाई केली, बराबरी काम केल्लें. सगळे कार्यकर्ता आपणाचें एफिलिएशन विसरून बराबरी येवन डिसायसिवली वी डिफिटेड द BJP. वी ओवरकेम द मनी पॉवर. आनी जेन्ना अशें when their leader, convener comes to Goa and starts attacking the opposition party, he starts attacking the president of the Congress party. Now given Amit Patkar and Kite, that means he has come with an agenda. Who is ruling? BJP is ruling. From 2012 they are ruling. Destroy केल्लें आसा आमचे जमनी बिमनी सगळे न्हंयो गेल्यो, आमचे पर्यावरण काबार केलें, सगळे काबार केलें. And instead of questioning and attacking them, you are attacking the Congress party, opposition party. So this is where we also appealed to the people who believed somewhere in our rethink. It is time to come together. What we had come together is India bloc. I think so there are efforts by certain leaders to break away. I mean, we can't help it. In Bihar, सगळे एकवटान आयल्यात. आणि सगळं एकवट जातकूच नोटिफिकेशन हेज कम. सगळ्यांचे गठबंधन जालें, एक इंडियेचे ब्लॉकाचे जालें, NDAचे जालें, आनी ताचे उपरांत सगळे टिकेटी डिस्ट्रिब्यूट जावपाक लागल्यो. ताचे उपरांत केजरीवाल सेज नाव आय एम एंटरिंग बिहार. वॉट डज इट मीन? नो ऑर्गनायझेशन, नो प्रिपेरेशन. दॅट मीन्स टू स्प्लिट द वोट्स. एम्पली क्लियर.
जे हरियाणान केल्ले, गुजराताक केल्ले, दिल्ली गेले तर ते जाते. So where are, what message are we sending to the people? So we are appealing to the people, remain together. We are appealing to all opposition parties, come together. See, this again shows that आता हांगा जालां एक्सप्लोजन. थोडे म्हयने पयलीं वेर्ना जाल्लें, ताचे पयलीं सालसेतान जाल्लें, वेर देर वॉज एक्सप्लोजन, वेर एम्युनिशन, आर्म्स एंड एम्युनिशन फॅक्टरी थंय जाल्लें. एगेन वेर्ना जालें तांचे. आनी आतां काल जाला रासय लोवतली. It is good that collector said there will be an inquiry, but I raise strong objection to the statement of the collector that it was not an explosion. If you are doing an inquiry, leave it to the inquiry to come out whether it was explosion or it was fire. Fire will also come after the explosion. If there was explosion, it raises serious questions. What was there? So I felt very sad, and I will convey it to the collector that ruling out explosion, or you say you have already conducted an inquiry, no more inquiry. Why are you setting up an inquiry committee? Are you under pressure? Because I know this collector, she is very upright, very straightforward, and a statement coming from her, that means there is some pressure on her to make that statement. And our information is saying that some cabinet minister is having some business links, and this, if inquiry is being set up, they should inquire. But they आमी separate करूया. आयज हे आमचो पळय आयज occasion आसा, is celebrating coming together of our Congress party, the 4 constituencies, a deeper connection with the people of Mormugao Taluka. Especially when people call it the BJP, food brothers and all those things. How do you look at it? पळय, लास्ट जी आमी सांगल्या 13 वर्सांची रूल BJPची गोंया has been full of corruption, destruction, nepotism, unemployment सारकी at its peak. तुज्यानंतर ब्रायब दिवपाक जाता जाल्यार जॉब मेळटा. अरे कोणा कडेन पयशे आसा जाल्यार तो जॉबूच घेवपाक ना, तो बिझनेस स्टार्ट करतलो. आनी जे बाबडे लोन काडून बिझनेस स्टार्ट करता, इन्क्लुडींग टॅक्सी ड्रायव्हर, मोटरसायकल पायलट, और कोण गाडे चलयता, तांचेर तुम्ही नोटीस धाडटात, तांकां थ्रेटन करतात. आता स्कीम काढल्या, म्हजें घर, आयज पळय न्यूज पेपरार आयलां, जे आमी सांगुल्लें, सरकारा कडेन कांय डेटा नाशिल्लो खंयची घरां लिगल, इलिगल, रेग्युलर, इलिगल आसा पळय ती. आयज तांणी फॉर्मां दिल्यान भरून दिया म्हणून, आमचें घर इलिगल म्हणून. म्हणजे आतां ते डेटा कलेक्ट करतले सरकार, आनी ते लोकांक मागीर ब्लॅकमेल करतले. सेम जाल्लें EHN. आमचो एक बरो काँग्रेसीचो डाबोलीचो लिडर आसा, हांगाच बसला, ताणें म्हाका फोन केल्लो EHNच्या टायमार. हें EHNचें कितें आयलां तें फॉर्म दिता. आनी हांवें एका पंचायत डिपार्टमेंटाच्या टॉप ऑफिशलाक फोन केलो, वॉट इज दीस. तो म्हणपा लागले, आपूण सारकें सांगता, हातूंत लोक फसतले म्हणपा लागलो. सरकारा कडेन कांयच डेटा ना इलिगल घरान. ते EHNचे नंबर सगळे बरोवन दिले की म्हजें घर इलिगल, आनी फोटोय काडलो. ते कैदी आसा तशें तांचे बाबड्यांचे फोटो काडले. आयज तांचे कडेन डेटा आसा. आतां ही सेकंड स्कीम काडल्या, कोणाचें चुकलां जाल्यार हातूंत भरून घाला, आनी फाल्यां कोर्टान तर केस पिड्डेर जाली. बिकॉज आय बिलीव कोणें तरी ऑलरेडी कोर्टान गेल्यात. हय, आनी ती तर केस भायर पडली जाल्यार सगळ्या लोकांनी जी फॉर्मां भरून दिल्या ते बाबडे त्रासान पडले. जे लोक आदी सावन रावता, इतली वर्सां जाली, 70-80 वर्सां जाली, तांकां हेल्प करचे सुवातेर आयज तुमी तांकां त्रासान घालता. दिस इज अ वे ऑफ BJP टू फूल द पीपल, तांकां त्रासान घालपाक. सो ह्या सरकाराक भायर उडोवपाक. इतलीं वर्सां जेन्ना काँग्रेस आशिल्लो, केन्नाच आम जनतेक, एक आम सादारण गोंयकाराक केन्नाच एक रातची म्हणजे अशी धमकी नाशिल्ली, सुशेगाद वचून न्हिदतालो. ताका एक खबर आशिल्ली की सरकार केन्नाच त्रास करतना, सरकार सदांच म्हजे बरोबर रावतलो, हो म्हजो सरकार म्हणटाले. बट हो पळय आसा तो कसलो सरकार म्हणया, करप्ट सरकार, धमकी दिवपाचो सरकार, फॉल्स केसी करपाचो सरकार. सो वी वील थ्रो. सो दीस सगळे आमी आयज जमा जाल्यात,
इट इज अ प्लेज टू द पीपल ऑफ मोर्मुगांव तालुका अँड अक्रॉस गोवा. आमी आतां सगळ्याक वेतले टू गिव देम दॅट एश्युरन्स आमी तुमच्या बरोबर आसा. वी वील कम क्लोजर, नॉट ओनली ड्युरींग इलेक्शन टायम. इलेक्शनां इतली वेतली, बट वी वील स्टँड बाय यू इन ऑल टायम्स. You will emerge stronger. येस. Party MHS. I can tell you as a arm Goikar, and as I travel across Goa, south जावन नॉर्थाक कंटिन्यू जावन ट्रॅव्हल करीत आसा, I can get that feeling. आमकां बदल जाय म्हण ते you can hear the silent noise, I will say. It is a silent noise which is coming from the people. आमकां बदल जाय, तो बदल येतलो. Captain, after Ravi Naik's demise, any plans of Congress in Ponda? Because राजेश वेरेकर येयल्लो आहा. हांवें सांगलां कितें, द लास्ट टायम कॅन्डिडेट तें इज पास्ट. आय हॅव सेड आवर फ्युचर MLA म्हणून हांवें. दॅट इज द कॉन्फिडन्स वी हॅव इन दीस लिडर. सो इट इज फॉर द पार्टी लिडरशीप टू डिस्कस अँड अकॉर्डिंगली डिसायड. सद्या आमचो फ्रंट लिडर म्हणटा तो कोण आसा फोंड्यान, तो काँग्रेसीचो. देर इज नो डावट अबावट इट. देर इज नो एम्बिग्विटी. हांव अशें म्हणचें ना की तोय आसा ना. देर इज नो. आय एम व्हेरी क्लियर. आय ऑलवेज से इफ यू हॅव व्हॅल्यूज, डिसिजन मेकींग इज व्हेरी फास्ट. म्हज्या हातून आमचो लिडर जो लीड करता थंय इज मिस्टर राजेश वेरेकर. बट लेट द पार्टी लिडरशीप. आमचो प्रेसिडेंट आसा, लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा, AICC इन्चार्ज आसा, आनी अलॉंग वीथ अदर फ्रंटल ऑर्गनायझेशन शुअर दे वील टेक अ डिसिजन. कोणे कॅन्डिडेट आसतलो? 100%. लेट श्री रवी नाईक कोणाचो? आमचो न्ही. आयज तांचे कडेन सरकार कोणाचो हो? नाम राम के वास्ते, बट व्हरताना दुसऱ्याकूच व्हेले. आमचो सरकार. पयलीं ते देव बरें करूं म्हणटा आमचो गोंयचो सावथ गोवाचो खासदार कॅप्टन विर्यातो. आयज ताणें एक उतर दिल्लें. जेन्ना आमी भोंवताले, जेन्ना आमचे लोकसभेचे इलेक्शनाक, तेन्ना ताणें सांगलेलें की ही आपणाची 5 वर्सां, ही जिविताची 5 वर्सां हे जनते पासत वावरतलो. पूण आज आमकां गोमन येता की जे आज एक उतर दिल्लें, ही सुविधा आज हे ऑफिस ओपनिंग केलां. ही एक सुविधा मुर्मुगांवच्या लोकांक, जे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, मुर्मुगांव, वास्को, दाबोली आनी खोर्ताली, हांकां की ही सुविधा मेळटली. कित्याक आमकां फॉर लास्ट 3 years लोक आमकां म्हूण सगळे बोर्ड मारताले येवन वास्कोचे, आमकां ऑफिस ना, ऑफिस दिया. बट फायनली द ड्रीम हॅज कम ट्रू एंड इट विल हेल्प ऑल द काँग्रेस वर्कर्स एज वेल एज अ लॉट ऑफ constituents where voters also, because there are a lot of things where some voters they are reluctant to go to the present MLAs. So I appeal to all the people from Murmugaon taluka. See, जायते आसता, लाडली लक्ष्मी आसता, the housewife. There are a lot of things. लोकांक दिसता कितें, लोकांक दिसता की आमदारानूच सायन करची म्हूण, ना जाल्यार जावचें ना. सो हांव हे लोकांक सांगूंक सोदता की इवन अ MP कॅन सायन फॉर एनी हाऊस वायफ, लाडली लक्ष्मी, जायत्यो स्किमी आसा. सी, ही सुविधा तुमकां हे ऑफिसांक मेळटली. आनी म्हाका खात्री आसा की लोक येतलो. आनी जे लोक भिवन आसा, आज मुर्मुगांव तालुकाक भिवन आसा, तेमकां आमी सदांच जे हे भिरांत घातल्या आमदारांनी, तेमचे फाटल्यान हे लोकांक आमी सगळ्यांक सांगून की एनीथींग वॉट एवर हॅपन, वी वील बी बिहायंड द पीपल ऑफ मुर्मुगांव तालुका. आनी तांकां सांगलां सदांच आमी कितेंय जावं, आमचो कॅप्टनूय आसतलो, तशेंच आमचे जायते लिडर आसा. आमचो बाब नंदा आसा हांगा वास्को, तशेंच बाब गोपी, तशेंच आमचो बाब नितीनूय आसा, आनी जायते हांगा लिडर आसा वास्कोचे, जे मुर्मुगांव तालुक्याचे, जे आमी सदांच लोकां बरोबर कसलें कितें जालें जाल्यार we will be there. And I appeal to people once again to come and use these services of our South Goa MP, and we will be with you all. Thank you. मुरगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक कॅप्टन सरान आयज ओपन केला. फॉर एवरी सोसायटी पॉलिटिकल एंड गव्हर्नन्स इज रिक्वायर्ड. आनी जेन्ना लोक टुगेदर आसता तेन्ना लोकांक गायड करपाक, तांकां कंट्रोल करपाक गव्हर्नन्स जाय. आनी गव्हर्नन्सा भितर तेंच्या कडेन लिडरशीप इज रिक्वायर्ड.
आणि वी हॅव अ लिडर विथ क्वालिटीज अँड एथिक्स अँड व्हॅल्यूज. जाल्यार कॅप्टन असलो मनीस एक मार्गदर्शन करता ह्या मुरमुगांक आनी सावथ गोवाक आनी गोंया खातीर. इट्स पीपल आर एप्रिशिएटीव आनी ज्या प्रमाणे तेची ते सेल्फलेसनस आनी हॉनेस्टी आसा न्हू इज बीन एप्रिशिएटेड एवरीवेर आनी पीपल नोज. जाल्यार आयज जे इट इज अ आवर ऑफ द नीड एज वेल एज द ड्रीम कम ट्रू म्हटलें जाता. जाल्यार आमकां मुरगांवच्या लोकां खातीर गरज आसली आमची लाडली स्किमाचे जावं खंयचे स्कीम आसूं सिनियर सिटीजन बाकीचे आसूं इवन टिकेट्साचे खुबशे हे आसतले. जाल्यार रिकॉर्डाक पळयत जाल्यार म्हाका दिसता सर मुरगांवचे खूब आसले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आनी आमी ते कलेक्ट करताले. मागीर आमी संजया कडेन दी मागीर नाजाल्यार आमच्या हेजे कडेन दी आनी परत कलेक्ट कर. पण नाव तो प्रोसिजर कमी जातलो. आमी वील बी एबल टू डायरेक्ट पीपल लोकांक सांगूंक शकता की तुमकां हांगा दिया फॉर्म तुमची सायनेजावर मेळटलें तुमकां गायडन्स मेळटलें बाकीची फिलींग. आनी देर आर वेरियस स्कीम्स बाय गव्हर्मेंट एज वेल एज सेंटराचे. सरान सांगलें की सेंटरा कडेन आपल्याक खुबशे स्कीम्स आहा महिलांचे जावं कित्याक ते बेनिफिट्स मुरगांवच्या लोकांक जातले. आनी आयज तुमी पळयलां ज्या प्रमाणे मुरगांव जावं अख्ख्या गोंयान ही BJP एक लोकांक मिसगायड करता. आयज दादागिरी आनी धमकी दिवपाचें काम चल्लां. लोकांच्या घरा वचून लोकांच्या दारांचे फोटे मारतात लोकांक धमकी दिता. इट इज व्हेरी बॅड हें जालां आनी लोक भिलेले आसा आनी लोकांक भितरल्यान जाला की ह्या फावटी आमकां बदलाव जाय चेंज जाय आनी निसर्गाचो हें आसा की दॅट इज रिक्वायरमेंट ऑफ बदलाव चाहिए. जाल्यार म्हाका दिसता ह्या फावटी बदलाव जातलो आनी आमी मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता तितली म्हणटा की सुरवात स्टार्ट फ्रॉम मुरगांव. जाल्यार ह्या फावटी मुरगांव पयलींची एक हिस्ट्री आसा. मुरगांव तालुक्यांतल्यान मारगांवांतल्यान काँग्रेसीचो कॅन्डिडेटीचो रिकॉर्ड काडले जाल्यार कितली वर्सांसून आसा. आनी तुमी एक पळया की मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना आमचो कालवा जाल्लो शेगासन आहलो तेन्ना असली केन्ना लफडे झगडी नाशिल्ली केन्ना. आनी इवन पोर्टर्सान सुद्दां आमी केन्ना इनवॉल्व जायनासले. ते एम्प्लॉयमेंट हिंगा लोकांक मेळटालें. पण आयज कितें परिस्थिती आहा आयज BJPन आमदार येयले तेन्ना ते थंय वचपाक लागले आनी लोकांक जाय तशी मिसगायड करपाक लागले. तेंच्यान कोण बी इन्वायट करपाक आनी ताका प्रोत्साहन दिवपाचें कारण तेंच्यांनी दिल्लें. आयज कोण नाका म्हणटा जाल्यार ते कोण फुडें सरना. सो दोगूय जाण थिंगासरले पयलींचे एक मेळोन काम करता ते आनी लोकांक मिसगायड करता. जाल्यार आयज जे ऑफिसाचे एक विजन आनी एक काम आसा ते लोकांक बऱ्या भशेन लोकांच्या फाटीचेर काम जातलें म्हणून आमी आमच्या मुरगांवच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी मुरगांव तालुका दरम्यान आमच्या कॅप्टनाचें अभिनंदन करता. देव बरें करूं करता आनी लोकांक अपील करता की तुमी हांगासर येवन जाय ती तुमची सुविधा अवेल करची. थँक्यू. देव बरें करूंक म्हणटा की नीड ऑफ अ आवर जी जाय आसलेलें पळय आनी लोकांक कितें रिक्वायरमेंट जाय आसलेलें आमी सदांच सांगताले कॅप्टन सर अशें अशें आमकां एक रिक्वायरमेंट आसा जेका लागून खंय तरी लोकांची कामां उरतात आडकोन उरतात. नाजाल्यार कॅप्टन दिल्ली आसता. खुबशे प्रॉब्लम आसा हांगासर जे कॅप्टन जे ऑफीस घातल्या नंतर आमी सॉल्व करूंक शकतात. खुबशे इश्यूज आसा सावयन सांगले तशेंच आमच्या गोपीनूय सांगलेलें आसा की जे लोक थंय दुसऱ्या ऑफिसान वचोंक वयर सकयल जातात. खुबशे सायनीन मारिनात लोकांक त्रास जाता. तुमी काँग्रेस कार्यकर्ते म्हणून असले खुबशी एलिगेशनां जाल्लेलीं आसा. ताका लागून म्हाका दिसता हो प्लॅटफॉर्म खंय तरी वास्कोकारां खातीर आनी मुरगांव तालुका खातीर खुबसो बूस्ट जातलो. आनी हांव मागतां वास्कोकारांनी तशेंच मुरगांव जावं दाबोले सगळ्या लोकांनी हे आमच्या ऑफिसाचो जे आयज ओपनिंग जालां तेजो यूज करून येता त्या एसेंब्लीक इलेक्शनाक जेते करून आमकां फायदो जातलो आनी आमचो गव्हर्मेंट जावपाक मदत जातली. म्हाका दिसता कॅप्टन ऑफ वॉयस ऑफ गोवा म्हणटा आमी आनी खरेंच वॉयस ऑफ गोवा तुमकां डिफरन्सीस कळटले. जो MP त्या सायडीच्या नॉर्थाचो आसा आनी सावथाचो आसा जे भशेन एसेंब्लीन जो आवाज आमचो गोंयचो आवाज एसेंब्लीन पावयता आनी ताका लागून एक आयडेंटिटी आमची वाडल्या. खंयसरूय गेल्यार लोक आमकां विचारता तुमी गोंयकार आनी तो कॅप्टन तुमचो MP आनी आमकां प्रावड फील जाता की आमी MPक आमच्या निवडून दिला. खरेंच तर हांव कॅप्टनाचे मना काळजांतल्यान आभारी आसा की तो जे काम करता आनी आमच्या गोंयकारांचें नांव एक लेवलाचेर तेणी हाडून दिल्लें आसा. दिल्ली अशे एरियेन आनी स्टेटीन हांव मागतां असोच आसचो. ताका बरें तेज्या हेल्थ बरें आसचें ताका आरोग्य वाडोवन दिवचें आनी अशेंच हेल्दी आसचो आमकां लागून आनी आमच्या गोंयकारां कडेन काम करपाक. देव बरें करूं. काँग्रेसीचें ऑफीस जे MP कॅप्टन विराजू पवारान केल्लें आसा जायतीशे आमचे क्लोज नाशिल्ले की एक ऑफीस जाय सगळे कार्यकर्ते म्हणटाले इलेक्शन जालें रोखडें ऑफीस जाय पूण तें जावंक पावना. खंय तरी खंय सकयल आडखळ जाताली आनी जायते कडेन जायत येयल्लें तें. सो आमचे काँग्रेसीचे जे लिडर जे कार्यकर्ते जे आसा ते आमकां एक आमचें स्वप्न आशिल्लें तें आयज सगळ्यांक पुरो जाल्लें आसा. आनी एक आमकां ऑफीस मुरगांव तालुकाक जशें सवय बाबान सांगलां
सगळे कार्यकर्ते केन्नाय येवपा जाता, केन्नाय आपली कामां हांगा मांडपा जाता. कॅप्टन आसतलो जाल्यार आमचे बाकीचे लिडर आमचे आसा ते येवन हांगा जी कामां लोकांची आसा ते करतले. लास्ट इलेक्शनाक जेन्ना एमपीच्या आमकां मोर्मुगांव जशें वास्को, कुट्टाळी, दाबोली जे मार्जीन मेळना ते प्रमाणे तेज्या डबल न्हू ट्रिबल आमकां मार्जीन हे फाटी आमी असेंब्ली इलेक्शनाक करपाक लागून आमचे कार्यकर्ते वावरतात. जावं वोट चोरी आसा, जावं जायतीशे आमचे आतां हे गव्हर्मेंटाचेर जे एलिगेशन चलता तेजेर आमी तेजे फाटोफाट जे आमी फॉलोअप करता तेवूय आमची कॅम्पेनिंग चालू आसा. बाकीचे आमचे लिडर आसात, काम करीत आसा की ते म्हणटा कितें आमचे थोडे काम जायना, काम चलना, तेंच्यांनी हांगा मुद्दम येवन आपली कामां जी आसा कॅप्टना कडेन मांडपाची. साविन सांगलां सिनियर सिटीजन जावं गृह आधार जावं लाडली लक्ष्मी जावं जायतीशी स्किमी आसा त्यो हांगा येवन सायड मारून घेवपा जाता. आमचे वास्कोचे नंददीप बाब आहा, पुराल्यो आसा बाब, तशेंच नितीन आसात, सगळे आसात. तेंकांय तेंच्यांनी आपली आपली कॉन्स्टिट्युन्सीक जे कितें कामां आसा जाल्यार ती फाटाफाट तडी लावपा लागून बाब कॅप्टना कडेन येवन करून घेवपा जाता. अशें ना की एमएलएच करतले आनी एमएलए शिवाय पर्याय ना. एमएलए जायते भिसडयतात. आतां म्हजी घर आमचे कॅप्टन बाबान सांगलां म्हजी घर स्कीम तेंच्यांनी काडली खरी, पूण थोडी फॉर्मां एमएलए आपली घरा कडेन दवरता, ऑफिसांत दवरतात आनी थोड्यांक भिसडयतात की आपली हितून ऑफिसांत येयना जाल्यार ताका फॉर्म दिवं नाका अशें तशें थंय चालू आसा लोकां मदीं. तें अशें जावपा जायना. गव्हर्मेंट एक सगळ्यांचो आसा जाल्यार सगळीं जावपा जाय. सो हांव मागतां आमच्या जनते कडेन तुमची कितें कामां आसल्यार ह्या ऑफिसांत येवन करून घेवची. जितले पयले सुवातेर सगळे आमचे हांगा लिडर आयिल्ले आसा. आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट ऑफ दाबोलीम बाब वसंत नायक ओपी म्हणटा ताका आमी, आमचो वास्कोचो बाब नंददीप राऊत, वास्कोचो लिडर आमचो तो एक्स चेअरपर्सन. मागीर आमचो एक्स कावन्सिलर आनी चेअरमॅन ऑफ ओबीसी काँग्रेसीचो आख्खे गोंयचो बाब नितीन शरद चोपडेकर. आमचो जनरल सेक्रेटरी ऑल द वे फ्रॉम पोंडा आयला, आपणाची फूल ब्लॉक टीम घेवन, ताका खूब आभारी देव बरें करूं म्हणटा आमचो बाब राजेश वेरेंकार. आनी वी लूक एट हिम एज अ फ्युचर एमएलए ऑफ पोंडा. आमची सिनियर मोस्ट दोन महिला, वॉट आय रिकलेक्ट इज रायट फ्रॉम द टायम म्हाका दिसता वेन लेट श्रीमती सुलोचना कटकर प्रेसिडेंट आशिल्ले तेन्नाच्या आमची ताई बाई शांती फ्रॉम मोर्मुगांव आनी आमची बाई उर्मिला मॅडम फ्रॉम दाबोलीम आनी आमची महिला ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा. सगळे लिडर आमचो बाब निवनीस आसा, सगळे आयिल्ले. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे पत्रकार भाव सगळ्यांक तुमकां तुमी टायम काडून शॉर्ट नोटिसाचेर आयिल्ले म्हण. सो आयज हें ऑफीस ओपन करपाक म्हळ्यार आफ्टर सगळे आमचे फोंडेकार आसा, कित्याक म्हाजे बरोबर म्हाजो ब्लॉक प्रेसिडेंट विलियम आयला. तर फोंडेकाराच्या वतीन कॅप्टन विरॅटोचें आज अभिनंदन करता की तेणें मोर्मुगांव तालुकाक आज हांगा संपर्क कार्यालय हांगा आज उगडें केलां. आनी संपर्क कार्यालय आसप हें खूब म्हत्वाचें. आतां कॅप्टन म्हणटा पळय तो असो एक मनीस, फाटलें इलेक्शन जें जिखलें कॅप्टनान तें कॅप्टन वर्सीस कॅपिटलिस्ट आशिल्लें. तुमी पळयलां आसतलें, कॅप्टन एक सर्वसामान्य मनीस आनी दुसऱ्या सायडीन कॅपिटलिस्ट. तर ही फायट तेणें जिखली. आनी सदांच तो म्हणटालो प्रचाराच्या टायमार की आपूण एकटो कॅप्टन विरॅटो पार्लमेंटान वचना जाल्यार आपूण प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज पार्लमेंटान मांडपाक वता. तर आपूण एक कॅप्टन विरॅटो न्ही जाल्यार अख्ख्या गोंयचो आवाज. आनी हे तेणेन आपल्यान जें कितें प्रॉमीस केल्लें, एश्युरन्स दिल्लें तें तेणेन खरें थरयलां. प्रत्येक गोंयचो विशय ल्हान मोठो तेणें पार्लमेंटान मांडपाचो प्रयत्न केला. फोंडेकारांचें आनी कॅप्टन विरॅटोचें नातें खूब लागचें आसा. आमच्या फोंड्यान खंयचोय जर पक्षाचो कार्यक्रम जालो जाल्यार कॅप्टन हो पयलो येवपी आसता. जर ताका टायम दिलो 11 जाल्यार 11च्या पयलीं पावता आनी कार्यक्रम सोंपोवन सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन उलोवन कनेक्ट करून तो वता. म्हणजे इज द मोस्ट कनेक्टेड पर्सन. आनी आय हॅव सीन की कॅप्टन विरॅटो जितके आमी आदले एमपी पळयले तातूंत वी कॅन से दॅट एमपी विथ अ डिफरन्स. खंय तरी तेज्या मदीं वेगळेपण आसा की एमपी म्हणटकीर सदांच न्ही एक गॅप सो दिसतालो, मतदार कार्यकर्त्यांक एक गॅप दिसतालो.
म्हणून कॅप्टन विराटो कडेन प्रत्येक कार्यकर्तो केन्नाय संपर्क साधूंक शकता. म्हाका सुद्दां तो बारीक सुद्दां कितें कसलोय जर फोंड्याचो विशय जालो जाल्यार तो फोन करून विचारपूस करता. तर हांव मागता की कॅप्टनान आपलें कार्य अशेंच करचें. कॅप्टन आज एक आमकां कॅप्टनाच्या रुपान एक बरें काँग्रेसीक नेतृत्व मेळ्ळां आनी हें नेतृत्व फुडें आनी भरारी घेतले अशी आमकां खात्री आसा. परत एकदां कॅप्टनाक ऑल द बेस्ट. सगळे आमचे फोंडेकार आसा, कित्याक म्हाजे बरोबर म्हाजो ब्लॉक प्रेसिडेंट विलियम आयला. तर फोंडेकाराच्या वतीन कॅप्टन विराटोचें आज अभिनंदन करता की तेणें मोर्मुगांव तालुकाक आज हांगा संपर्क कार्यालय हांगा आज उगडें केलां. आनी संपर्क कार्यालय आसप हें खूब म्हत्वाचें. आतां कॅप्टन म्हणटा पळय तो असो एक मनीस, फाटलें इलेक्शन जें जिखलें कॅप्टनान तें कॅप्टन वर्सीस कॅपिटलिस्ट आशिल्लें. तुम्ही पळयलां आसतलें, कॅप्टन एक सर्वसामान्य मनीस आनी दुसऱ्या सायडीन कॅपिटलिस्ट. तर ही फायट तेणें जिखली. आनी सदांच तो म्हणटालो प्रचाराच्या टायमार की आपूण एकटो कॅप्टन विराटो पार्लमेंटान वचना, जाल्यार आपूण प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज पार्लमेंटान मांडपाक वता. तर आपूण एक कॅप्टन विराटो न्ही जाल्यार अख्ख्या गोंयचो आवाज. आनी हे तेणेन आपल्यान जें कितें प्रॉमीस केल्लें, एश्युरन्स दिल्लें तें तेणेन खरें थरयलां. प्रत्येक गोंयचो विशय ल्हान मोठो तेणें पार्लमेंटान मांडपाचो प्रयत्न केला. फोंडेकारांचें आनी कॅप्टन विराटोचें नातें खूब लागचें आसा. आमच्या फोंड्यान खंयचोय जर पक्षाचो कार्यक्रम जालो जाल्यार कॅप्टन हो पयलो येवपी आसता. जर ताका टायम दिलो 11 जाल्यार 11च्या पयलीं पावता आनी कार्यक्रम सोंपोवन सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन उलोवन कनेक्ट करून तो वता. म्हणजे इज द मोस्ट कनेक्टेड पर्सन. आनी आय हॅव सीन की कॅप्टन विराटो जितके आमी आदले MP पळयले तातूंत वी कॅन से दॅट MP विथ अ डिफरन्स. खंय तरी तेज्या मदीं वेगळेपण आसा की MP म्हणटकीर सदांच न्ही एक गॅप सो दिसतालो, मतदार कार्यकर्त्यांक एक गॅप दिसतालो. म्हणून कॅप्टन विराटो कडेन प्रत्येक कार्यकर्तो केन्नाय संपर्क साधूंक शकता. म्हाका सुद्दां तो बारीक सुद्दां कितें कसलोय जर फोंड्याचो विशय जालो जाल्यार तो फोन करून विचारपूस करता. तर हांव मागता की कॅप्टनान आपलें कार्य अशेंच करचें. कॅप्टन आज एक आमकां कॅप्टनाच्या रुपान एक बरें काँग्रेसीक नेतृत्व मेळ्ळां आनी हें नेतृत्व फुडें आनी भरारी घेतले अशी आमकां खात्री आसा. परत एकदां कॅप्टनाक ऑल द बेस्ट. पोरबी दिता आमचे खासदार बाब कॅप्टन विराटो फर्नांडीस. ही ऑफिसाची आमकां चड गरज आशिल्ली, कित्याक ज्यो अडचणां आमकां आशिल्ल्यो त्यो आमच्यान आतां डायरेक्ट खासदाराक दिवपाक शकता. आनी मागता आमचे मुर्मुगांव तालुक्याच्या लोकांक ज्यो तुमच्यो अडचणी आशिल्ल्यो त्यो तुमी हे ऑफिसांत हाडून दिवच्यो आनी त्यो सुटावी जातली. सगळ्यांक तुमकां हे ऑफिस उद्घाटनाची परबी.